इजायास. प्राचिताचें स्तोत्र. चॅप्टर 59. ना, सोडवून दिवंक सर्वेस्पराचो हात मोटवो जालो ना, न्हय म्हूण ताचे कान आयकूंक बेरे जाले नात, पूण तुमच्या अपराधांनी तुमकां आनी तुमच्या देवाक दोशी कोत्तोले. एक पाताळ रचून हाडला. तुमच्या पातकांक लागून तो तुमकां आपलें दर्शन दिना आनी तुमची प्रार्थना आयकना. कारण रगत विकरावन तुमचे हात जाल्यात मेले आनी तुमच्या बोटांक तुमचें नश्टेपण चिकतल्लें आसा. तुमच्या ओंठांतल्यो भायर सत्तात फोटी लोबाड्यो आनी खोटेपण पसरूंक सुरसुरतात तुमच्यो जिबो. न्यायनीत राखून कोणूच न्यायसोबेंत आपली फिर्याद मांडिना. कोणूच स्वता प्रमाणे आपलो खोतलो चलयना. पोलक्या उतरांचेर पातयेवन लटीकपणां उच्चारतात सगळीं. पेल्याक कशें वायट करचें असल्या येवजण्यांचो गर्भ सांबाळटात आनी मागीर कोडण्यांनी तें वायट जल्मा हाडटात. फुरश्याच्या तांतयांचेर रुवाणेक बसतात आनी मावलेचें जाल विणून काडटात. तांतलें एक तांती खाशी मेलोयतूं एक चिड्डून फोडशी भायर सोदता फुरशें. तांणी विणलोल्या मावल्याच्या सुतान नेसन करून नजो. तांच्या हातांनी केल्ले कपडे आंग पांगरूंक उपकारनात. तांची कर्तुबां म्हणल्यार फकत खोटेपण. तांचे हात करतात तितलेंय जबरदस्ती. वायट करूंक तांचे पांय सुडसुडीत धांवतात. निरपराधी रगत विकरावंक कितली म्हूण ताकीद तांकां. तांच्यो येवजण्यो सगळ्योच वायट करपाच्यो. वेतात थंयसर फकत देस्वाद आनी निसणटण. शांतीच्या मार्गाची तांकां खबरूच ना. तांचे वाटेर न्यायनीत नाच. तांणीच आपले रस्ते वांकडे केल्यात. त्या रस्त्यांचेर पावल घालतल्यांक केन्नाच शांती गावना. देखून न्यायनीत आमच्या थावन पयस गेल्या आनी प्रमाणीकपण आमकां लागीना. उजवाडाची वाट पळयत आसां, पूण सगळेच कडेन कालोख. प्रकाशाची आशा मनांत, पूण चलतां कालोखांत. कुड्ड्यां वरी वन्नत सांसपून आमी चलतां. दोळे नासलोल्या भाशेन आमी फाटीं फुडें सोदतां. तिनसाणां जाल्ले परी दनपारच्या वेळार आडून पडटां. मेल्या मनशां भाशेन कालोखांत आमचें ठिकाण. आस्वेलां वरी आमी सगळीं गरजतां. पारव्यां वरवीं आमी पिंगत आसां. न्यायाची वाट पळयत आसां, पूण ताचो पत्तोच ना. सोडवणेची आशा बाळगून रावतां, पूण तीय जाल्यार पयस गेली. कितले फावटी म्हूण आमी तुजेर कळपल्यांव. आमची पातकां आमचेर आड साक्षी दितात. तांचे गुन्यांव आमच्या दोळ्यां मुखार आसात. आमच्या अपराधांची आमकां खबर आसा. सर्वेस्पराचेर आमी कळपल्यांव. ताका सांडून गेल्यांव. आमच्या देवाक आमी पाट केली. आमचें उलोवप म्हणल्यार जबरदस्ती आनी फितुरी. आमच्या काळजांत घोळयतां फकत फटकिरीं उतरां. हींच तीं आमचीं पातकां. देवाचे नितीक आमी धांवडायल्याय. ताचें दयाळाचें नितिवंतपण
आमचे थावन पयस पावलें. नाक्यार सोत आडून पडटा. प्रमाणीकपणाक समाजांत जागो ना. सोत म्हणल्यार नाच. जीं वायट करूंक कबूल नात तींच जबरदस्ती भोगतात. सर्वेस्परान हें देखलें. प्रमाणीकपण ना म्हणून ताका वायट दिसलें. कोणूच ना म्हूण ताणें पळयलें. कितेंय तरी करूंक कोणूच फुडें सरना म्हूण ताका अजाप दिसलें. म्हणून आपल्याच बावल्यांचें ताणें बोल घेतलें आनी आपलेंच दोयालायेचें नितिवंतपण धरून तो फुडें सरलो. हड्ड्यार ताणें दोयालायेच्या नितिवंतपणाचो दाल करून घालो आनी आपल्या माथ्यार तारणाचो तोप सूत घेवपाचीं वस्त्रां घालून ताणें प्रेमाशेचें आवरण भुजांचेर उडयलें. एकल्याक फावो तें तो फारीक करूंक वेता. आपल्या शत्रूंक तो आपलो क्रोध भोगूंक दितलो. आपल्या दुस्मानांचो सूत घेतलो. अस्तमतेच्या लोकांक सर्वेस्पराच्या नांवाचें भें दिसतलें आनी उदेंतेच्या लोकांक ताचे मोहिमेची भिरांत. कित्याक सावरून दवरलेल्या आनी आतां सर्वेस्पराच्या सांसवान लोटलेल्या वाळा सारको तो येतलो. पूण आपलीं पातकां सोडून दितात त्या जाकोबाच्या घराण्यांतल्यांक सोडोवचे खातीर सियोनांत एक सोडवणार येतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. तारणाचें भाकीत. सर्वेस्पर अशें सांगता. तांचे लागीं हांव असो करार करतां. तुजेर हांवें पाटयला तो म्हजो आत्मो आनी तुज्या तोंडांत हांवें घाल्ल्यांत तीं म्हजीं उतरां आतां थावन सदांकाल तोखतलीं तुज्या तोंडांत आनी तशेंच तुज्या पुतां धुवांच्या तोंडांत आनी तुज्या पुतां धुवांचे पिणकेच्या तोंडांत. उलयता तो सर्वेस्पर.